सांबाळात तुमचे बऱ्यो कन्यो मनशां जीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकात, नाजाल्यार स्वर्गार आसता तुमच्या बापाची कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालता तेन्ना तुजो उजवो हात कितें कोत्ता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय आनी गुप्ती केलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. आनी तूं मागणें कोताय तेन्ना दोंग्या सारकें जावं नाकात. पूण तूं मागणें कोताय तेन्ना तुज्या खासगी कुळान भितर वच आनी दार धांपल्या उपरांत थंय गुप्ती आसता तुज्या बापाक मागणें कर आनी गुप्ती केलेलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. तुमी उपास कोत्ता तेन्ना दोंग्या भाशेन जावं नाका. पूण तूं उपास कोताय तेन्ना तुज्या माथ्याक तेल लाय आनी तुजें तोंडू लोकांक न्हय बगोर थंय गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक दिसती पडच्या खातीर आनी गुप्ती केलेलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. वय बाबण्यानो, आमी कितें कोत्ता तें लोकांक दाखोवंक करचें न्हय. जाते फावट आमी लोकांक दाखोवंक करता जेन्ना लोक आमकां शाबासकी दिना पूण पत्त्यांत जाल्यार आमकां आनी कितें म्हणटा तेन्ना आमी निराश जाता. जेन्ना आमी कितेंय कोत्ता जावं मागणें जावं उपास कितेंय कोत्ता तें बरें कोत्ता तें लोकांक दाखोवंक न्हय पूण देव पळयता म्हूण आमी सदांच मनान धरुया आनी देव आमकां आमच्या बऱ्या कन्याचें फळ दितलो, मजुरी दितलो.